द लॉर्ड. म्हजें नांव मरिया डिसिल्वा कल्लामणकोर. वय हांव पयल्यान पयलीं म्हज्या सोम्या कडेन बक्षणें मागता. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्या खातीर हांव सोम्या कडेन बक्षणें मागता. वय सोम्या जेजूचेर भावट दवर तेदर तूं आनी तुज्या घराण्या बचाव जातलें. हें उतर म्हाका पाद्र जेरी मुखांत्र म्हाका मेळ्ळेलें. हें उतर हांवें स्विकार केलें. जेजूच म्हजें सोमी म्हणून हांवें स्विकार केलें आनी म्हज्या कुटुंबाचें येजमान आनी म्हाका सदांच चलोवन व्हरचो देव म्हूण हांव मानून घेतलें. म्हाका तर सुटका आनी सोडवण मेळ्ळें. आनी इतलेंच न्हय, म्हज्या कुटुंबाच्या लोकांकी देवान कशें परिवर्तन केलें त्या विशयांत हांव इल्लें उलोवंक आशेता. वय एका काळार म्हजे कुटुंबाचे सकट विरोध आसलेले. हांगासर हांव मागणेक वचूं नदू आनी हांव मागणेक वचून रावय जायची म्हणून ताणें मस्त प्रयत्न केले. बट ते देवाची कुशी जावन आसलेली. कोणा वरवीं म्हाका रावूंक जावना. वय तशेंच पिरगजीच्या पाद्रपा कडेन कंप्लेंट गेले. पयल्यांच्या पाद्रपा कडेन गेल्ले कंप्लेंट. आतांच्या पाद्रपा कडेन कंप्लेंट केले. पाद्रपान म्हाका आपयलें, वय तूं पाद्रजेरीच्या थंय मागण्याक वेता गी. हांव म्हणलें वय पाद्रपा आतां न्ही, हांव पयलेंतून वचून आसा. कांयच कळीत नासलेलें म्हाका. मुर्तीक पुजा करतले म्हाका खऱ्यांनी ज्या देवाचें वळख दिलो म्हज्या आत्मीक बापाय. वय तांचें उतर आयकूंक हांव थंय ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव आयकूंक हांव थंयसर वेता. वय थंय वचून म्हाका सत कळीत जालें. हांव थंय वेताच आनी सदांच वेता अशें म्हणून सांगलें. आनी कोण पुरो आमच्या पिरगेजन तावन कोण पुरो वेतात म्हणून म्हाका पाद्रपान विचारलें. म्हाका तें कळीत ना. म्हाका थंय कोणाची म्हजे पिरगेचे कोणाची म्हाका वळख ना. थंय असले भाव भयणी थोडे लोकांक हांव वळखता, पण म्हाका इतलें टायम ना. हांव थंयसर देवाचें उतर आयकूंक वेता आनी देवाचें उतर आयकता आनी पाटी येता. हांव कोणा कडेन चड उलयना अशें म्हणून सांगलें. वय तुका हांव एक क्वेश्चन विचारता म्हणालो. जायत पाद्रपा विचारा, देवाचे कुशी वय जाल्यार ते हांव ताका आन्सर करता, ना जाल्यार ना अशें म्हणून हांवें सांगलें. वय म्हणटा जिवंत आसतना आमी सर्ग आपणेजे गी या मेल्ले उपरांत अशें म्हणालो. हांव म्हणलें जिवंत आसतनाच आमी सर्ग आपणेजे म्हण. पाद्रपान सांगलें जायत तर वच आनी कोणाकी आपोवन व्हर नाका हांगातावन म्हणलें. हांवें कोणाकी आपोवन व्हरू ना आनी म्हाकाय कोणी आपोवन व्हरू ना. देवान व्हडले शिवाय कोणच जेजू सरशी वचूंक जायना अशें म्हणून हांवें सांगलें. जाल्लें ताजे उपरांत म्हज्या कुटुंबाच्या लोकांनी कशें म्हाका रावयजे म्हणून प्रयत्न केले. म्हज्या कुटुंबान जायते याजक आसात. तशेंच सुमार याजका कडेन म्हजें कंप्लेंट केलें. एक कुटुंबाचो मेन याजक ताजे सरशी म्हाका आपोवन व्हरून गेलें. वय ताणें म्हजे विरुद्ध म्हाका रावयजें म्हणून पोटी मारले की हांव पाद्रचेरीचे मागणेक वेता, सकाळीं वचून बसता, सांज पर्यंत थंयच आसता आनी घरांत रांदिना, कांयच काम करना म्हणून अशें कंप्लेंट दिलें. पाद्रपान म्हाका तांच्या मुखारच विचारलें. सकट आसलेलीं आमच्या कुटुंबाचें. हांव म्हणलें ती पोटी मारतात. वय पोटी मारतात आनी तांकां म्हाका मागणेक वचून रावयजें म्हणून ते तशें करतात म्हणून. तर पाद्रपान सांगलें तर ते म्हणटात न्ही तूं रांदन आसतना वेता म्हणून, तूं प्रूफ कर म्हळें. हांवें म्हणलें प्रूफ करचें पाद्रपा कशें? एक काम करा, तुमीच जाल्यार म्हाका काले उलोवचें म्हणून कळूं ना, तुमीच एक 15 दीस आमच्या घरा येवन रावा, हांवें काले काम करता की तें तुमकांच कळटलें अशें म्हणून हांवें सांगलें. जाल्यार वय ते हांव तर रागाच्या मोमेंटाक उलयलें. बट हांवें मागणें करतना देवा कडेन हांवें मागलें, वय सोम्या पाद्रप म्हाका म्हणटा न्ही प्रूफ जायचें म्हणून, ह्या संवसारी मनशाक प्रूफा शिवाय कांय करूंक जायना न्ही. तर हांवें काले करीजे म्हणून हांवें देवा कडेन मागणें केलें. देवान म्हजे मतयेन तूं अशें म्हाका आयडिया दिलें की हांवें सदांच 4 वरां उठून सगळें म्हजें काम करता, रांदता आनी पुरो दवरता आनी ती सदांचे फोटो काडना वॉट्सॅपान तूं तांकां सदांचे धाडूंक सुरू केलें. रांदलें, सगळें काम केलें पुरा आनी धाडलें मस्त आनी मागण्याक येवनूच रावलें. मागण्याक येवनच रावूं ना आनी येवनूच रावलें. आनी तो पाद्रप इतलें फेडअप जालो की सदांच फ्रायडे आनी सॅटर्डे ते पुडाचे फोटो पळोवन एक दीस ताणें म्हज्या कुटुंबाच्या लोकांक आनी म्हाका आपयलें आनी आपोवन म्हाका विचारलें, वय बाये सॉरी तूं सारकें म्हूण म्हाका आतां कळीत जालें तुज्या कुटुंबाचेच पोटी मारता आनी म्हाका वॉट्सॅपान मॅसेज धाडिनाका आनी तुज्या भावार्थान तूं घट आसाय आनी तूं वच मागण्याक अशें म्हणालो. हांव म्हणलें पाद्रपा म्हाका देवा सरशी वचूंक म्हाका कोणाचें परमिशनाची गरज ना. तुमी विचारलेले खातीर म्हाका अशें करीचें पडलें. म्हाका गरज ना. हांव वेता आनी कितले वेळ पर्यंत वता. हांव म्हणलें म्हजें निमणें उस्वास वचचे पर्यंत म्हाका वचूंक आशा आसा. देवाची कुशी वय जाल्यार थंय हांव वेता अशें म्हूण सांगलें. तर जाल्लें तें पुरो जाल्लें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या लोकां कडेन म्हाका कांयच करूंक जावना. अशें म्हजें तशेंच म्हजे कुटुंबाच्या लोकांक एक आशा आसली की सून सासू मायक पळयना म्हणून. कुटुंबाचे म्हजे नंडे पुरा सांगून आसलेली, मायक हर एक वेळार सांगून आसलेली की तुजें सून तुका सांबाळचें ना म्हणून.
अशेंच एक दीस हांव मागण्यान हांगाच जर मागणें आसलें प्रायडेक नोव्हेंबराचे म्हयनो जावन आसलेली गेल्ले वर्स हांगाच आसलें हांव मागण्याक मायक अचानक गुवळ येवन पडली आनी मायक आस्पत्रेन व्हरून गेले माय सरशी राव कोणीय ना मागीर हांव म्हजें फोन स्विच ऑफ आसलें हांगा तर पाद्रेजेरीचे नंबर आसतले आमच्या घरा ते लोकांनी पाद्रप्पाक कॉल करूं ना पियूष तट्टू कडेन विणाबाईचे नंबर घेवन हांगासर कॉल करून म्हाका मॅसेज दिवंक सांगलें आनी म्हाका विणाबाई कोणाक धाड मॅसेज दिले तर हांवें पाद्रप्पाक सांगून मागीर मीस जाल्ले उपरांत हांव रावलें हांगा 9 वरार म्हाका मॅसेज मेळ्ळें पण हांव मीस कंप्लीट केल्ले शिवाय हांव वचना म्हण हांव निर्धार केलें कितें जाल्यार जावन वचून दी पण हांव वचना म्हण हांवें निर्धार केलें हांव घट्ट रावलें मीस जाले उपरांत पाद्रप्पा जेवणाक येताना पाद्रप्पाक सांगलें अशें अशें म्हणजे कुटुंबांतल्यान कॉल आयले पाद्रप्पा हांव येता तांकां म्हजें गरज आसा काय म्हण जायत वच मरिया वच म्हणालो पाद्रप्पा मागीर हांव गेलें तर माय हुशार नासलेले माय सांगत रावले कोणी मायचे दुवा कोणी येवं ना तर हांवच रावले मायचे सेवा केले मस्त मायची सेवा करून आनी 3 म्हयने एक्चुली हांव त्या वेळार काम बी करतालें आनी हांगा काम मागण्याक बेततालें सुरत कला हांव काम करनासलें मायक 3 म्हयन्या पर्यंत मायचे ट्रिटमेंट चालू आसलें त्या वरवीं म्हजें कामय गेलें जाल्यार बी हांव कांय कंत करुना म्हजो स्वामी म्हाका दिल्लें काम म्हाका परतून तो दिवंक शकता म्हणून म्हाका भरोस आसलेली सो हांवें देवा कडेन मागलें त्या देवान म्हाका परतून एक काम फावो केलें आतां हांव त्या कामारच आसा आतां अचानक ह्या परतून आनी त्या दळसून माय कळलें की हय हांव तिच्या गरजाक पावता म्हणून माय इतलें परिवर्तन मायन जालें म्हणून हांव सांगना देवान तिका अशें परिवर्तन केलें की वय एका काळार माय म्हजे सांगात मागणें करूंक आयकनासलें तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा आनी म्हाका मागणें तूं तेरसनी हांव मरी करनी जाल्यार तूं घरांतून भायर वचून मागणें कर म्हण म्हाका सांगलें जायते फावटी हांव अर्घ दितना सांगलें त्यात मायक देवान कशें परिवर्तन केलें तें सीक पडलेलें त्या वेळार ती म्हणटाली म्हज्या घोवा कडेन लढाई करतली ना म्हाका तुजे वटेन मागणें करूंक नाका मारया कापाय मारया ओटो मागणें करी म्हाका ती करता ते मागणेच म्हाका करूंक आसा म्हजे घोव ते दाडा म्हणटालो हांवें आयकलें आमच्या आबाच्या काळांतून आमी पाळून आयले माय रीत रिवाज तो सोडता गी म्हणून ते सोडता गी म्हाका कांय गोत्तू ना म्हाका तिजे ओटो मागणें करूंक बरें लागता ती कापय ती आयल्यार मात्र हांव मागणें करता म्हणून माय म्हजे ओटूच मागणें करताले आनी तशें जावन आयलें आतां परतून ह्या नोव्हेंबरान तूं मायक परतून हुशार नासतना एडमीट जाल्लें माय आनी ती मस्त सिरियस कंडिशनान जाल्लें त्या वेळार माय ओटो कोणें नासलेली हांवच आसलें मायक म्हळ्यार तिका स्वास काडूंक आनी मस्त कस जाताले ऑक्सिजनान जाल्ले ICUन ते MICUन जाल्ले माय MICUन तूं वयतना मायचे म्हळ्यार म्हजे घोव बी आसलो आनी म्हजे तिजे धूव आनी पूर आसलेली बट माय म्हाकाच पळयतली अशें जीव सोडून पळयतले की म्हाका गोत्तू ना विचित्र तरान ते म्हाका पळयतले MICचे बागिल्यो बंद करचे पर्यंत ती म्हाकाच पळयतली जाल्यार म्हजी मुतयन ते विचारतली ही अशें म्हाका कालेक पळयता म्हणून थंय आसलेले सिस्टरांनी पळय म्हाका विचार तूं कोण धूव गे म्हणून हांव म्हळें धूव न्ही हांव सून म्हणून जाल्यार इतलें तुका पळयता ते कालेक पळयता म्हाका समजना म्हण म्हाका गोत्तू ना पळया म्हणून मागीर मायचे कंडिशन इतलें बॅड आसलेलें की आनी तिका स्वास काडूंक बी जायना आसलें आनी मस्त कश्ट आसलें आनी डॉक्टर म्हळ्यार तूं कोणा उलयना आसलें आनी मुवमेंट बी करना आसलें आनी तिका कोण आसा काले कांय समजना आसलें बट एक आसा म्हाका ब्रेक टायमार म्हळ्यार म्हाका विजीट टायमार ती म्हाका सोडतली त्या वेळार हांव वचून थंय वचून माय पासत मागणें करतालें आनी त्या वेळार मायचे हांव हात धरतना मायक म्हजे स्पर्श तिका कळटाले आनी मागणें करतना ती म्हाका टच घट्ट टायटली म्हाका धरतले हात आनी म्हाका सोडना आसलें त्या वेळार थोडेशे दोळे उक्ते करून म्हाका पळयताले आनी म्हाका वचूंक सोडना आसलें घट्ट धरताले कितें कशें करता म्हणून कळना पण डॉक्टर थोड्या दिवसान म्हाका सांगलें ती कांय मुवमेंट करना पण हांवें म्हणलें डॉक्टर हांव गेलें त्या वेळार ती पळयता आनी म्हाका घट्ट धरता म्हणून पण आमचे कडेन कांयच करना हांवें सांगलें की ते येता जावंक पुरो अशें काले जावंक पुरो ना ती मस्त सिरियस कंडिशनान आसा तिका आतां इल्ले दीस अशें आसले रे वेंटिलेटरांत गलिजे पडटा अशें परा म्हणूंक लागलो मागीर 2, 3, 4 या 7 दीस जाले 7 दिवसा पर्यंत माय MICUन जाल्लें मागीर म्हाका सदांच हांव मागणें करतना माय उक्ते दोळे करता म्हाका तिजे मुवमेंट पळोवन म्हाका अशें भोगलें की म्हज्या देवान म्हज्या मोतयान घाल्लें की तिका वार्डान शिफ्ट करी जे अशें म्हजें सांगत आसतरी ती आनी की बरें जाता अशें म्हाका भोगलें हांवें डॉक्टरा कडेन उलयलें डॉक्टर एक घडी हांसलो आनी म्हणालो ना तिका बायपाप मशीन NIV घाल्लें आसा तिका म्हळ्यार वार्डान शिफ्ट केल्यार परतून तिका हेजें पडटा म्हळ्यार परतून तिका MIC हाडचें पडटा ना म्हज्या भरोसे प्रमाणे म्हज्या देवाच्या भरोसे प्रमाणे म्हाका कळीत आसा ती बरी जाता म्हणून सो अशें हांवें सांगलें त्या वेळार ते लोकांनी सांगलें ओके एक दीस पळया म्हणून त्या दीस माय बरी जालें माय उरलें आनी कितलें की उलोवंक लागलें आनी मायची इम्प्रुवमेंट येवंक लागलें आनी मस्त तिचे इम्प्रुवमेंट जालें आनी ती बरी जावन आयलें आनी अशेंच जावन थोडे दीस
आस्पत्र्यांत म्हळ्यार तिका डॉक्टरान सांगले रिपोर्टानुसार 1 या 2 दीस सो तिजे 1 म्हयनो 1 वीक जाले म्हयनो जाले जाल्यार बी ती थंय आसले आनी इम्प्रुवमेंट जावन आयले. डॉक्टर काले करचे म्हण कळूं ना. डॉक्टरान सांगले की काले करतात. हांवें म्हळें ना डॉक्टराक हांवें सांगलें ताका घरा आपोवन व्हरता. तर तिका ऑक्सिजन NIV प्लस बायपास मशीन ते पुरा जाय पडटा. हांव म्हणलें ते पुरा अरेंज करता आनी हांव घरा आपोवन व्हरता म्हणून. बट म्हजे कुटुंबाचे लोक तयार नासले. तिका हांगा आश्रमांत वामनजुरा आश्रमांत घालूंक म्हणून ताणें तयारी केल्ले. म्हाका देवाचें उतर म्हाका कळीत आसलेलें. देव आवय बापायक मान दी हें शिकोवन हांवें शिकलें आयकल्लें. देवावर मी हांवें सांगलें कितें जावन दी कसलें जावन दी म्हजें काम गेलें रोडणें. म्हज्या मायक हांव आश्रमांत सोडिना. तिका हांव सांबाळटा म्हणून तांचे कडेन उलोवन आर्ग्युमेंट करून मायक घरा हाडलें. माय मस्त दिवस घरांत बी येवन रावले आनी तिजे ज्यो काय आशा आशिल्ले ते सगळे हांवें पुराय केले. तितलेंच न्ही हांगासर माय आनी देवाचें उतर आयकतलें म्हजे सांगात युट्यूबांत आनी इयरपॉड घालून आमी दोगांय आयकतले. माय इतले खुशी देवाचें उतर आयकतले पाद्र जेरीचें उतर आनी आमी ती दोळे बंद करून आयकतले. हांव मस्त पोटी ते इयरपॉड काडचे आनी ना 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 म्हाका दी म्हण. तिका इयरपॉड म्हणून येनाले. ती म्हणटाली म्हाका धाकटे पोवन दी म्हाका धाकटे पोवन दी. म्हजे कडेन लढाई करतले आनी माय मस्त देवाचें उतर आयकून मस्त इम्प्रुवमेंट जालें. आनी तितलेंच न्ही स्पेशल रिट्रीट म्हाका अशें बघतले पाद्रप केदाळे सांगता ती वय तुमी मागूंक सांगतात पण तुमी स्वता येयनी जाल्यार मागणें म्हळें स्वता येजे मागूंक अशें म्हणून सांगतलो. ते उतर म्हजे मोतयंत आयलें. हांव वेता आनी 3 दीस स्पेशल रिट्रीट आसा न्ही ते वचून हांव मागणें करता. म्हाका गोतून नासलें हांगा स्पेशल रिट्रीट वेळार इतले बरें मागणें आसा म्हणून. ते फर्स्ट टायम म्हाका मेळ्ळें 20 डिसेंबरचे 25, 26, 27 वय 3 दीस येवन म्हजे माय पासत मागले आनी ती मस्त कश्ट येतले मस्त एज आनी जाल्ले वर मी लास्टाक तिका बेड सोर आनी पुरो जाल्ले. हांवें तिजे पातका बसून तिका आपोवन व्हर म्हण हांव देवा कडेन मागतलें आनी पाद्रोपान आनी हांगा आसले सगळे देवी कुटुंबाचे मस्त लोक तेजे पासत मागणें करून आसले. आनी हांगा येवन हांव 3 दीस मागणें आयकून देवाक मायक समर्पून दिवन वेताना लास्ट डेस हांव वेताना पाद्रोप म्हाका मेळ्ळेलो. पाद्रोपा कडेन हांवें बेसांव मागलें. पाद्रोपान सांगलें माय कशें आसा मारया म्हण. हांव म्हणलें पाद्रोपा ओके इल्लें बेटर आसा. ना आमी मागलें देव बेगींत येतलो आनी तिका आपोवन व्हरतलो. मारया कांय करनाका निमणे वर्साचें हांव तुका बेसांव दिता आनी तुज्या मायक बेसांव दिता म्हण पाद्रोपान म्हाका धाडलें. त्या दिवस हांव घरा वचून पावतना माय इतले म्हाका राखून आसलेली की तूं आयलें पुता तूं आयलें काले हाडून येयल्या. म्हाका म्हणलें माय हांव तुका खावंक तर कांयच हाडूना देवाचें बेसांव हाडलें पाद्रोपाचें बेसांव हाडलें म्हणून सांगलें. तिणें हांव म्हणलें इतली खुशी आहली की सेकेंड डे अर्ली मॉर्निंग संडेचे दिवस हांव नासलेली. त्याच दिवस मायन प्राण केले. जेजूच्या हातान आपले प्राण ओपून दिले. हे म्हजे साक सांग दिवंक आशिता. प्रेज द लॉर्ड.